मुखेल वोड हाँ दाखवेल तुम्ही फाटे नियालाक आदार बागीउन आगुस्तीन अशे मुंटा फाट्याची कोरी सुवात जावन आसा दाखवेलींत वो उजांत हाची समजोनी फाट्यान सदांच दाखवेली क्रिगून रावंक जाय ना जाल्यार तो फांटो आपल्याकूच वो आपली वस्तुगी दोशी करतलो जीव आसतना लेगून सुकून वेतलो अशें आमच्या क्रिस्ती जिवितांत जातलें जेजू विणे आमच्यान कांयच करूंक जायना ओत्मीक वाटेन आमी सुकून वेतल्या मोज्यान रिगून रावात आमी भावार्थाची विस्वासीपणान जियेतली देव संबोधांत वाडूंक प्रयत्न करतली सेवा दितली क्रिस्तांवां जावंक आमकां हें आव्हान आमचे ओस्कोत मुनी सोयंब देव उतरां आयकतकूच आमी उत्तेजनान भरता आनी थोडो तेंप क्रिस्ता खातीर नेटान वावुरता जिणेच्या वादोलांत आमच्या मनान प्रस्नाच्यो सांकल्यो बांदता शेलमोलोले जाता पिरगवता आनी एके भाशेन तीर क्रिस्ती जिवीत जियेतात देव आमकां सुबा फोलां दिवंक हुस्कायता देवा उतर आमच्या भावार्थांत हालयतले आनी हे पळोवन देव बापाचे कालीज आमचे खातीर अदिकूच मोवाळतले सुबां फोलां दिवन बापाक मुयवां दिवप आनी देवाचे शीस म्हूण पुरावो दिवप फोलां जावन आसा आमच्या जिणेची पवित्रताय जी क्रिस्ताक शेवून अणभवून फोलादीक जाता आमी एक पवित्र सभा कशी भावार्थाची मनशां जावंक करस आमी फांटे कशे सुंदर आनी रोसरोशी दिसत पूण जेजू आमच्यांत ना जाल्यार आमच्यान कांयच करूंक जायना म्हजो थाराव म्हज्या जिवितांत देवान केलोल्या विस्मिताची खबर करून एरांचो भावार्थ हांव वाडयतलें